The multi-crore Porvorim flyover being built to ease traffic on the Panjim-Mapsa route is causing major inconvenience to commuters. Long traffic jams and dust from the construction on dirt roads are becoming a daily hassle. With the project expected to last at least 2 more years, questions are being raised about the planning and sustainability of the current arrangements for the long term. Our reporter Nitiksha Gaukar has more on this. गिरी टू परवरी नवीन फ्लायओव्हर जावपाचो आसा आणि ह्या फ्लायओव्हराचे काम नेटान चालू आसा. ह्या खातीर हांगा आमकां ट्रॅफिक डायवर्जन केल्लेले पळोवपाक मेळटा. पूण आयज जर आमी हांगासर पळयशात हे जे ट्रॅफिक डायवर्जन केल्लेले आसा ह्या खातीर बरेच हांगा ट्रॅफिक कंजेशन जाता. तशेंच जे ट्रॅफिक हांगा डायवर्ट केल्लेले आसा तेजे रस्ते जर आमी पळयशात जाल्यार ते पिड्ड्यार आसा. तशेंच हांगासरल्यान यो वच करप्यांक बरोच धुल्लो खावचो पडटा. Goa 365 also spoke to Goa Congress General Secretary Vijay BK about the inconvenience faced by commuters on this crucial route. BK urged authorities to improve the condition of the dirt roads and deploy traffic personnel to manage congestion. He also emphasized the need to better utilize inner roads to help alleviate traffic bottlenecks and ease the daily commute for residents. हांव म्हणटा कितें डेव्हलपमेंट मानतात तेन्ना तुमचे जे खड्डे थंयसर जे लोक वयतात त्रास जावंक ना म्हणून ते पयलीं ते खड्डे ते रोड पयलीं लोकांक स्मूथ वयपाचें हें करा. टायम टू टायम थंय ट्राफीक पुलीस दवरा तुमी. ट्राफीक पुलीस मदें मदें गायब आसतात. 5 ट्राफीक पुलीस तुमी त्या एकट्याक कोणाक हेल्मेट धरपाक ते खाचीन चोर कशे रावतात थंयसर धरपाक. थंय तो कोण तो म्हापशा वयताना तो पडलो जाल्यार ते तकली फुट्टा. बाबा आमचे सगळे आतां हेल्मेट घालतात मात तेका एका नाल्यार तेका नाल्यार हेका धरतात. सद्या टुरिस्ट सिजन आहा टुरिस्टाक धरले. म्हापशाच्यान समज आमी आतां पणजे वयता जाल्यार 45 मिनीट लागता. ते लागले म्हणून कांय ना ते आमी सोंसूं शकता. पण जो त्रास सोंसता पळय लोक ते वायट दिसतात. कारण आमचे कडेन खुबशे रोड आसात त्या रोडार जाल्यार खंय तरी खणून दवरल्यात. कारण कनेक्टेड रोड आसात. परवरी वयताना सुकुराच्यान वचूं शकतात. बाबा तुमी धाकटे गाडये सुकुराच्यान तुमी डायवर्ट करूं शकतात 4 व्हिलर आनी 2 व्हिलरच्यान आनी थंयच्यान व्हडल्या गाडये सोडूं शकना. पळयता जाल्यार त्या धाकट्या रोडानूय तुमी बसूय वयता ट्रक वयता आनी सगळे वयता. आनी ह्या सायडीक तुमी बांदले तेन्ना जेन्ना तुमी जे डेमोलेशन आनी एक्सटेन्शनान रोडाक केले ते रोड तुमी एक्सटेन्शनान रोड केल्या पळय ते रोड तुमी स्मूथ बांदून तुमी बऱ्या भशेन वयपाक तयार केला. पण ते धड बांदलेले ना. खड्डे पडल्यात आनी कितल्यांची हेचेर थंयसर एक्सिडंट जावन कितल्यांक लोकांक त्रास जाता आनी कितल्या जाणांचो जीव वयतलो हे आयज सांगूं शकना. कारण हे 2 वर्साचो प्रोजेक्ट चलतलो खरो फुडल्या डेव्हलपमेंटा खातीर. Nitiksha Gaukar, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.